Welcome to Garden of Glory. Today we explore Revelation chapter 6, verse 1 to 17, where the opening of the seals reveals God's righteous judgment and humanity's need for repentance. प्रकाशोणीचे पुस्तक 24 वळी 1 ते 17. मेंढरो 7 शिक्के फोडटा. मागीर म्हज्या दर्शनांत मेंढरो सातांतलो पयलो शिक्को फोडटा तो हांवें देखलो आनी 4 जिव्या रोचनांतल्या एकान गडगड्याचो कसो आवाज करून ये म्हणटा तें हांवें आयकलें. आनी पळय जाल्यार एक धवो घोडो हांवें देखलो. घोड्यार बसलेलो आसलो, ताचे कडेन एक धोनू आसलें. ताका एक मुकुट दिलो. तो जिकीत जिकीत गेलो आनी जैता फाटल्यान जैत व्हरूंक भायर सरलो. उपरांत मेंढऱ्यान दुसरो शिक्को फोडलो आनी दुसरी जिवी रचना ये म्हणटा तें हांवें आयकलें. दुसरो एक घोडो भायर सरलो. तो तांबडो लाल आसलो. ताचेर बसलेलो आसलो. ताका संवसारांत शांतीचो नाश करूंक आनी मनशांनी एकामेकाचो जीव काडचे खातीर तांकां चाळोवंक पदवी दिली. देखून ताच्या हातांत एक व्हडली तोरसाद घाली. उपरांत मेंढऱ्यान तिसरो शिक्को फोडलो आनी तिसरी जिवी रचना ये म्हणटा तें हांवें आयकलें. पळय जाल्यार एक काळो घोडो म्हाका दिश्टी पडलो. ताचेर बसलेलो आसलो. ताच्या हातांत एक तागडी आसली. 4 जिव्या रचना मदलो आयले परी एक ताळो हांवें आयकलो. तो अशें सांगतालो, एका दिनाराक शेरभर घोव आनी एका दिनाराक जोवाचे 3 शेर. जैतुनाच्या आनी दाख वेलींच्या मोळ्यांक मात नुकसाण दिवं नाकात. उपरांत मेंढऱ्यान चवथो शिक्को फोडलो आनी चवथी जिवी रचना ये म्हणटा तें हांवें आयकलें. पळय जाल्यार म्हाका 5व्या रंगाचो एक घोडो दिश्टी पडलो. ताचेर बसलेलो आसलो. ताचें नांव मरण आनी ताचे फाटाफाट मेल्ल्यांचो पाताळ वेतालो. तोरसादीन, भुकेन, पिडेन आनी रानवट जनावरां उदेशीं संवसाराच्या चवथ्या वांट्याक मारून उडोवंक तांकां पदवी दिली. तेन्ना मेंढऱ्यान 5वो शिक्को फोडलो. जिवेशी मारलोल्यांचे जायते ओतमे हांवें वेदी खाला देखले. देवाचें उतर तांणी परगोटलोलें देखून आनी आपल्या जिवितांतल्यान तांणी थिरायेन साक्षी दिल्ली देखून तांकां जिवेशी मारलोली. तांणी व्हडल्यान अशी बोब मारली. पवित्र आनी सात्वीक धोनया संवसारांतल्या मनशांची जोडती करूंक आनी आमच्या विकरायल्या रोगताचो सूड घेवंक केन्ना पर्यंत रावतलोय. तेन्ना तांचे मदल्या जण एकल्याक देवान एक धवी नेसवण दिली आनी तांच्या वांगड्या चाकरांची आनी भावां भयणींची संख्या बरोवन येसर आनीक थोडो काळ रावात म्हूण सांगलें. कित्याक जशें तांकां जिवेशी मारलोली तशेंच हांचोय जीव काडचो आसा. आनी मेंढऱ्यान 6वो शिक्को फोडलो. तो हांवें देखलो. तेन्ना एक मोठी धोरण कांप जाली आनी सूर्य एका काळ्या साकोट्या परी काळो जालो आनी चोंद्रीम रोगतावरी तांबडो लाल जालो. जशें व्हडलें मोड येतोच तोरणी आंजिरां रुखावेलीं धोरणीर जोडून पडटात तशी
मोळबावेली नोकेत्रां संवसारार कोसळून पडलीं. एका रेवोडलोल्या कवळ्या वरी मळब नांच जालें आनी दर एक पर्वत आनी दर एक जुंवो आपआपले सुवातेवेले हालोवन पयस गेले. तेन्ना संवसारांतले पातशाय, राजपाल आनी सेनापती, गिरेस्त आनी पदवेदार मनशां, सगळीं गुलामां आनी स्वतंत्र मनशां भुंयारांनी आनी दोंगराच्या खोडपांनी लिपून रावलीं. तांणी दोंगराक आनी खोडपांक असो उलो मारलो, आमचेर पडात आनी शिंवासनार बसलेलो आसा ताच्या मुखावेलीं आनी मेंढऱ्याच्या क्रोधांतलीं आमकां लिपोयात, कारण ताच्या क्रोधाचो भिरांकूळ दीस पावला आनी ताचे मुखार उबो रावंक कोण शकता? This chapter reminds us that history moves according to God's authority. Judgment is not random or cruel, it is righteous and purposeful. Yet, even in judgment, God's desire is repentance, calling humanity to recognize their need for salvation. It confronts us with the sobering truth that God is both patient and just, and that the only secure place is found in the Lamb who opens the seals. Let us pray. Holy God, we acknowledge your righteousness and authority over all history. Help us live with repentant hearts and steadfast faith, trusting in your justice and mercy. Strengthen us to remain faithful in times of trial and remind us that our hope and safety are found in the Lamb alone. Amen. Thank you for joining us on the Garden of Glory. If this message blessed you, please like, share, and subscribe. Dear Baran Koro.